Goa Suraksha Manch Chief Subhash Wellington said that Goans are fed up and are against BJP government in Goa. He slammed BJP for its total failure in resolving issues pertaining to Goa and Goans. He said that people of Goa are united to defeat BJP during this election and GSM is only an alternate. GSM has also finalized its candidate for Panjimbai poll, which will be announced soon. जबरदस्त पैसे घेतले म्हणजे पैसे घेतिल्ल्या लोकांनी सुद्धा सांगला आमकां पैसे घेतल्या पण आमकां खबर आसा मतां कोणाक दिवपाची अशा पद्दतीन म्हणजे सॉलिड म्हणजे बीजेपीन सुरू करूंक नाशिल्लें आतां शिरोड्यान तुफान सुरू केला तांच्यांनी कित्याक पयलीं एक 5 कोटी रुपया एका मतदारसंघान घातल्या एका पार्टीन अरे सामकें एका पार्टीन हांव सांगिना पण 5 कोटी रुपया पर्यंत ताणें दिल्या म्हणजे सेकंडरी टीम जी आसा तांची तांकां वांटपा खातीर खंयच्याच परिस्थितीन तिनूय कडेन बीजेपी जिखपाक जाय अशा प्रकारचो हट्ट म्हापशानूय घातले खरें म्हणून म्हापशान बीजेपीन घातले काँग्रेसूनय घातले बीजेपीन सगळ्यांत चड घातल्या दहशत बीजेपीन अदीक पसरावपाचो प्रयत्न केला आनी म्हापसा सारकेल्या शहरान हो मोठो पैसो लागना पण वयल्यो एरिया ज्यो सगळ्यो आसा ज्यो परचेजेबल एरियास आसा सदां म्हणजे बाले किल्लो म्हणून जाका वळखले वता फ्रांसीस डिसोजाचो एका काळा वयलो ह्या बाले किल्ले सुद्दां तांचे कडेन रावना अशें लक्षांत आयल्या नंतर विधानसभेक आनी लोकसभेक दोनूय मेळून तातूंतलें एक फायनल केलें आमी ना तें हांव सांगिना कितें तेन्ना आशिल्लें तें नांव आनी फुडें आसतलें काय ना तें सांगिना त्या वेळाचेर डिक्लेअर करता मातशें रावल्या ना एकूच नांव फायनल केलां न्ही हांव कशें सांगतलो तें असो जाल्यार डिक्लेअर केल्ल्या भशेन जाता न्ही ना ना सांगता योग्य त्या वेळाचेर हांव सांगता पळोवया पार्टी कितें त्या वेळाचेर सांगतली ताज्या प्रमाणे ना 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 नांव आमच्या पुरतें फायनल जालें तें पत्रकारांक योग्य वेळाचेर आनी तांच्या पयलीं भोवतेक आमी दितात तें